morning, I2 family. I hope तुम सगळी बरे आहा and welcome back to our channel. Good morning everyone. And good morning from Galu also. Galu यांचे हेडपा बिझी आहे हा बॉल घेऊन. आणि आम्ही आता ब्रेकफास्ट बिन जालाम गेलो आणि ब्रेकफास्ट आज व्हेजिटेबल पोहा केले आणि आम्ही आता यांचे डॉक्टरा बरे नसपा पायस होते फिजिओ बरे आणि चयता कितें इम्प्रूवमेंट हुंय हा पावल ते आता कित्याक मातशें बँड काण चलता तो पहिले बँड जावन अशें करून कुटकुट करून चलता आनी आतां मातशें जालें सो मागीर मेळटा आमी तुमकां थिंग वचोन मागीर आमगे फिजिओ बरें जालें म्हणटकूच आमी मातशें बेनावलीम गेलोलीं कित्याक कामा लागून आनी थिंगा न्यू जॅक्रीस शॉप हा आतां न्यू दिसता म्हाका तें कित्याक हांवें आतां चोयलें तें आनी थिंग च्या पिवपाक गेलीं आमी मातशें भूक लागलोली आनी लेटूय जालो म्हूण आनी थिंगा आमी प्रॉन्स रिसोयस खायले आनी पॅटीस एक पॅटीस हाडले आनी क्रॉकेट्स ऑर्डर केलो आनी च्या पिली आमी आनी ओवरऑल बरें आहलो तेंगेलें आनी तेंगे सर्विसूय बरी दिलेशी तेमी कित्याक हांव फर्स्ट टायम गेलोलें. गुड इवनिंग I2 फॅमिली. आमी मॉर्निंग फिजिओ बरें वचोन येयली आनी आमकां थिंगसान लेटूय जाल्लो आनी आफ्टरनून येता म्हळ्यार बरो लेट जालो आनी वोतूय आहलो न्हू सो म्हाका हेडेक मातशें जावपा लागली. आयज ताणें म्हाका हाडला मारगांवसान हिंगा बायकान आनी आतां डॉक्टरान ताका सांगलां की कार चलोवपा जाता म्हूण आनी आयज आमी कार घेवन भायर सरले बाराडे फुरसाको वचपा. आमी एक्चुअली पयलीं वचपा आहलोली मागीर तेगे सर्जरी बीन जाली आनी आमकां वचपाकूय मेळना आहलोलें सो थंय आतां आमी भायर सरले. सो आफ्टर 2 मंथ्सांनी म्हगे गोवाचे कार चलयता. आमकां गेट पळोवं आहा चोय व्हडली गेट ती सामकी आनी हाय आमी आतां भायर सरले ऑलमोस्ट 5 o'clock जालें आनी मागीर मेळटाय तुमकां आनी तुमकांय दाखयताय थिंगा. चोय कितू व्हडली गेट पळोवं आहा ती रेड्यांक गेली रेडे म्हणटाय मरे तेंकां आमी जे आतां हिंगा फुरसाको पावलें आनी आमी आतां कंपाउंडान भितर वयताय आनी मागीर तुमकांय दाखयताय. असो एक बरोसो व्यू आहा हिंगा आनी असो हे न्हंयचें उदक हे सायडीन वयता आनी बोट्योय वयताय थिंगा थंय भरपूर आहाय बोट्यो आनी अशे पुलिसूय आहा थिंगा कितें कोत्ता म्हाका खबर
लास्ट इयर येयल्ली आमी हिंगा बरें दिसता चोवपाक तेका लागून सांगलें हिंगा वचून येया म्हणून आमी आतां आनी अशें मुगे कारार रावन म्हाका आपयता यो म्हूण सो आमी आतां वयताय घर वचपाक आनी मागीर मेळटाय तुमकां तेज्या मदीं आनी खंय प्लेस मेळटाय जाल्यार विचयताय आमी जे घर वयता आसतना हिंगा कुर्मोना जट्टी म्हणटाय थिंग येयलें कुटबोना म्हाका खबर ना कुटबोना ओके आनी हें म्हाका खबर ना एक्चुली जट्टी म्हणलो कितें तें मागीर तेणें घोवान सांगलें म्हाका जट्टी म्हणटाय तें कितें आनी हिंगा सगळे बोट लागलो हे भरपूर सारक्यो नुस्त्या बोटी हय चोय आता नुस्त्या नानू सो पावसा बंद होताय त्यो आनी तेंगे कामूय चालू रिपेर बीन कोताय तिंगा सगळे कडेन दिश्टी पडटा आनी नुस्त्या ट्रक आसतले मरे सगळे वताय ते काम चालू आहाय काम कोताय Kalsanya moho asarigo Chitnan tuja ogan bala hengo Aja sarken sobit rup tuje Unsamor korta karismon moje सो आमी येदोळ फुरसाको वचोन येयली बाराडे फुरसा कडेन आनी आमी आमगे सबस्क्रायबरांक लागून सगळ्यांक लागून प्रेयर केली आनी आमी एक्चुली जायते पयलीं वचपा आसलोली तेगे हें जालें म्हण एवरी इयर आमी वेकेशन येता तेन्ना वयता बट पाटी वचोंक मेळोना आनी हांव बीन ते सायडीन केन्ना बायक बी घेवन गेलो ना न्हू सो आमी वचोना आसलोली आनी आयज आमकां चान्स पडलो वचपाक आनी वतूय आसलोले पावस नासलो आयज सो तेका लागून आमी बरे भशेन वचोन येयली आनी मागीर आयज डिनर बीन बेगीन केलो तेका आयज मॅच चोवपा जाय खंय तेका लागून म्हाका सांगता लास्ट एक बेगीनूच घेया खंय मॅच चोवपाक आनी हेकाचो एक गलू एक आं केसो नाटका गलू वॉट हॅपन से हाय दे हाय मागीर ते सगळें जालें म्हणटकूच मागीर आतां आमी आहाय थंय डिनराक बीन कोन्न रेडी आनी दॅट्स इट फॉर टुडे आनी ते व्हिडिओ लागून आमकां कमेंट्स येयल्ले एक्चुली ते वॉयस मातशें तो ब्रेक जावन कितें जालें आनी मोदें मुगेल्या म्हाका दिसता ते एपा कितें मिस्टेक आहा कित्याक मुगे मोबायलाचेर हांवें ते सॉंग चयलें सारकें फूल क्लियर आहलोले आनी हय सकाळी पासून सारकें आसलोलें जेन्ना हांवें व्हिडिओ चयलो तेन्ना पोस्ट करून बट आतां चोवपाक गेलें जाल्यार आतां फरफर करून आवाज येता सो म्हाका दिसता तो हेजो म्हूण सो प्लीज अंडरस्टँड जाय नाका तो कितें करून जालो तो तेश कोन्न कित्याक मॉर्निंग गायलो तेन्ना सारको आसलोलो आनी मदें तो वॉयसूय ना थिंगा मुगे एक व्हिडिओन सो तेका लागून ते मातशें सांगपा आसलोलें कित्याक जायत जाण कमेंट केलो म्हाका एंड दॅट्स इट फॉर टुडे आनी आमकां बर्थडे रिक्वेस्ट आसलोली फर्स्ट बर्थडे बाबा एड्रियल वी विश यू अ वेरी हॅपी बर्थडे मे गॉड ब्लेस यू विथ लॉट्स ऑफ लव एंड गुड हेल्थ एंड जिमी फर्नांडीस फ्रॉम बनावली विश यू हॅपी बर्थडे जिमी मे गॉड ब्लेस यू आनी तेणें तुमकां सॉंग म्हणला तुमगे रिक्वेस्टाक आनी so happy birthday Baba Adriel and जिमी फर्नांडीस फ्रॉम बनावली येस तेगे God bless you both. भयणीन एलिटा तेणें रिक्वेस्ट केल्लो हें करपाक सॉंग म्हणपाक आनी बाबा एड्रियल तेगे मामान सो मे गॉड ब्लेस यू बोथ लॉट्स ऑफ लव फ्रॉम अस फ्रॉम गलू ऑल्सो येस एंड आय होप तुमकां आमगे हो व्हिडिओ लायक जातलो प्लीज डू लायक शेअर एंड सबस्क्रायब टू आवर चॅनल टील देन गुड नायट एंड मोगासू Good yes night, good everyone. night
Diz tuja solmanzon, diz vore koshezo. Happy birthday, Muron, ascolta tujo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.